జెరేమియా ప్రవాద్యాచ్या पुस्तकांतले वास या जाकांनी आणि प्रवाद्यांनी अधिकाऱ्यांक आणि सगळे परजेक म्हणले ह्या मनशाक मरणाचे फरमान फावो ताने ह्या शहरा विरोध प्रवाद केला तुमच्याच कानांनी तुम्ही ते ऐकला पूण जेरेमियान सगळ्या अधिकाऱ्यांक आणि सगळे परजेक साप दिली ह्या मंदिरा विरोध आणि ह्या शहरा विरोध तुम्ही ऐकलें ती सगळीं उतरां प्रवाद करून सांगोंक सर्वेस्परानस म्हाका धाडला देखून तुमची साल आनी तुमची कर्तव्यां सारखी करा सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे उतर आयका आनी जी विघ्न आपूण तुमचेर धाडतलो म्हूण सर्वेस्परान सांगलें ती तो धाडसो ना पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातांत पडलां तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा पूण एक मात्र मतींत धरा तुम्ही म्हाका जे विशीं मारशात जाल्यार तुम्ही निरापराधी रगत तुमचेर ह्या शहराचेर आनी ताच्या निवासियांचेर हाडतल्यात कित्याक हीं सगळीं उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला तेन्ना अधिकाऱ्यांनी आनी सगळे परजेन याजकांक आनी प्रवाद्यांक म्हळें ह्या मनशाक मरणाचें फरमान फावो न्हय सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे कडेन उलयला पूण जेरेमियाक शाफानाच्या पुता आहितामासो आदार मेळ्ळो देखून ताका जिवीशी मारचे खातीर ताका लोकांचे अधीन केलो ना देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक तुजे व्हड धायेन म्हाका आयक देवा लारांनी म्हाका बुडोवंक दी नाका गुंडायेन म्हाका गिळूंक दी नाका पाताळान मुजेर आपले थोंड दांपोवंक दी नाका म्हाका जाप दे सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुजे व्हड काकुळतीन मुजेर तुजी नदर घाल श्लोक तुजे व्हड धायेन म्हाका आयक देवा गायन करून हांव देवाच्या नांवाचे स्तुती करतलो अर्गांगितांनी हांव ताचे वडवीक गायतलो बैला प्रास शिंगांनी घेळा असलेल्या पाड्या प्रास हे सर्वेस्पराक अधिक मानताले श्लोक तुजे व्हड धायेन म्हाका आयक देवा कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू भोंवता तें सगळें ताची स्तुती करूं श्लोक तुजे व्हड धायेन म्हाका आयक देवा सामा तेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता त्या वेळी जेजूची किर्त हेरोद उपारायाच्या कानांत पडली तो आपल्या कारभार्या लागीं म्हणालो हो स्नानदा तार जुवा मुस्स जायसय तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला देखून ताचे थंय असर्या करच्यो ह्यो पदव्यो जिवो जाल्यात हेरोदीन आपल्या भावा फिलिपाचे भायले हेरोदियासाक लागून जुवांक कैद कर्ण बंदेंत घाल्लो कारण तुवें तिका दवर्न घेवचे सारखे न्हय म्हणून जुवावन ताका सांगल्लें हेरोद ताका जिवीशी मारूंक सोदतलो पूण लोक जुवांक एक प्रवादी म्हणून मानतलो जाल्ल्यान तांकां तो भियेतलो उपरांत हेरोदीच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव सैऱ्या मुखार येवन नासली हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विचारलेलें की तेंय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सोफत घालन सांगी लागलो पूण ती आपले आवयचे शिकोवणेन अशें म्हणाली स्नानदातार जुवांचे शिस एक तपकांत घालन म्हाका हांगासर हाडन दी हें आयकून राय कंतिश्ट जालो पूण आपणे घाल्ल्या सपोताक लागून आनी जेवणाक बसलेल्या सैऱ्या मुखार दक्षिणेक पडून तिणें मागलें दी जय म्हणून ताणें फरमायलें आनी जन धाडन बंदेंत आसल्या जुवांचे शिस कापयले आनी ते एक तपकांत घालन सलयेक हाडन दिले
तिने थे आपले आवयक वर्ण दिले. उपरांत जू आमच्या शिसांनी वसून ताची कूड माथ्येक पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली. देवाचे उतर हें, वाकांनी तुका क्रिस्ता.